हॅलो फ्रेंड्स, तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज तुमच्या मुखार आनी एक क्रिएटिविटी व्हिडिओ घेवन येता तो म्हणल्यार चुट्टांची मल्लां कशी विणप. व्हिडिओ स्टार्ट करचे पयलीं प्लीज लायक, शेअर एंड सबस्क्रायब. आनी मातशें क्लोजर हाडटा कित्याक तुमकां दिसपाक जाय. हांव दिसपाना, हांवें पांय बी दिसतले विणटा ते, कित्याक नाल्यार दिसपाना तुमकां सारकें. एक हो चुडत पयलीं बरें आसपा जाय. हें आसा सादारण आसा, पूण बरें तन्ने चुडत घेत जाल्यार चड बरें. आतां एक हो असो धरपाचो आनी एक पळय एक चुडत आसता पळय ते एक सिंगल ते हे सोडपाचें आनी एक मोडपाचें. हांगा हीर आसता तो मोडलो न्हू अशें धरून हे पांयां अशें धरपाचें, कित्याक ते उरना, सुट्टा. तशेंच एक सोडपाचो, मागीर दुसरो घेवपाचो, दुसरो एक हेजे वयल्यान घेतलो जाल्यार हो हेजे वयल्यान घे आनी आतां सद्या हे सकयल उरलें न्हू, नाल्यार अशें करूंक जाता पळय. हो एक असो केलो, हेजे वयल्यान घेतलो, हो हेजे वयल्यान काडलो आनी असो सोडलो. दोन जाले. हो एक मदलो सोडलो, तिसरो मोडलो, परत हेजे वयल्यान घेतलो एका असो केलो, एका परत सकयल धरलो, अशें जालें. घेतलो, हेजे वयल्यान घेतलो, एका सकयल धरलो, परत हेजे वयल्यान घेतलो, हो सोडलो, एका वयल्यान घेतलो, एका परत सकयल आसून एका वयल्यान घेतलो, एका सकयल आसून जालें. मोडलो, एका वयल्यान घेतलो, एका सकयल धरलो, परत एका वयल्यान घेतलो, पळय इजी, फास्ट जाता. एक एक वयल्यान एक चुडीत वयल्यान घेतलो जाल्यार एक सकल्यान घेवपाचो. हो सकल्यान घेतलो आनी हो वयल्यान घेतलो, हो परत सकयल, हो परत वयर, सकयल. हो सोडलो, एका वयल्यान घेतलो, सकल्यान घेतलो, एका परत वयल्यान घेतलो, ऑल्टरनेट, एक वयर एक सकयल. अशेंच हांव करीत तुमकां फूल करूंक जाल्यार एक अर्दें वर 15 मिनटां तरी लागता. सो व्हिडिओ लेंदी जातलो. हांव तुमकां फूल करून मागीर दाखयता केल्ली ती. तर इश्टानो, म्हजें चुट्टाचें मल्ल इणून रेडी जाल्लें आसा. हो इणपाक जितलें इजी दिसता तितलें ना तें, कित्याक सकयल बसून जेन्ना चड टायम सकयल बसता आनी संवय ना जाल्यार भेणान बीन येता. पूण कांय नजो, तुमकां लागून हो एफर्ट घातला हांवें की म्हणल्यार इणप कशें तें. सो तुमकां लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा. एटलिस्ट इतलो एफर्ट घातला म्हणून एटलिस्ट जाता तितले लायक आनी शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. थँक्यू.